cry because I didn't go to the editorship or the editorship. But I got promotion time to time. Salary rise was there. Definitely. And salary rise definitely you get when you perform. Most important part, each one of you, I'm very happy, many girls are there over here. And that was my moment when I started, somewhere when I came. Slowly began. The ratio of girl-child was there. And this girl-child ratio is very important to me. Each girl-child has to serve, the schemes are going to come for you now. Each girl-child has to be saved. Each girl-child has to go for not only for the graduate, but post-graduation also. Aim at that post-graduation level also. And this aiming, तुमचे एक ध्येय पडतात, तुमची एक मूक पडतात. हांगा एक आमच्या मुखार जे शिक्षक आसा तो पयले ऑनर जाल्ले रमेश वस्कर एवढेच असतील सगळ्यांत तरी पाण जातालो. इतले ताका हे बघचे म्हाका आनी इतली पुस्तकां बरल्यात केन्नाच तांकां ते शिक्षक उत्कृष्ट शिक्षक म्हणून तांकां हे मेळना. राज्य शिक्षक पुरस्कार मेळना पूण ते निराश केन्ना जाले ना. निराश केन्नाच जाले ना हे लक्षात दवरा. ते आपले काम करत रावले, समाजाकडे वचत रावले. आणि आज म्हाका दिसता परत IMBचो एम एक असपाक जाय की पणजे सारक्या तांच्याच हातून एखादी वेळा कमी उपस्थिती मुखार एखादी वेळा येवपाक जायना म्हणून तांणी ते हांगा हाडला. So I urge that all of you should read it. Madam, what has her interview has been addressed, written well in this magazine, which will be kept in our library. Needless to say, we have a lot of freedom for our staff, irrespective of the book. I have never told them not to buy this or buy this or buy this or buy this. Whatever the students and my faculty will 100% agree with me. A quota of almost 25 lakhs has been spent by this institution for books, whether it is in syllabus or irrespective. I can tell we have brought Mahabharata through, biggest, I think it will be some 1 lakh or so. Through Mahabharata has been shown through figures and drawings. And no sooner I brought it, I went to the library and saw there were 3 volumes of it and 1 volume is taken. I said, who took it? Because I was not knowing that my students also do like reading rare books. And I was so happy. I said, yes, this is what it should be catching point of it. So we grow as a family. My faculties grow as a family and take our student, on their shoulders. So that, hey, this is the moon. Don't see the moon in the water. We want to see them, show them the moon in the sky, really where they should glitter. My students should move ahead and such type of functions, Patrakar Din, they should be remembering this event forever in their life. Perhaps that, that system is changed. Had been this program happened in IMB, perhaps my student wouldn't have got this opportunity and the benefits of today's function, what it really means for you, sir. The thought should reach to our children. पत्रकारिता करताना अनेक गोष्टी समोर असा. आता सांगले की पत्रकारिता करियर करताना अनेक आव्हानं, देर आर चॅलेंजेस. तुम्ही कसे फेस करता, तुम्ही कशा सामोरे वयता ते खूप इम्पॉर्टंट असा. कारण बऱ्याच वेळा आमकां अशें दिसता की ना ते इट इज अ मिशन एंड इट इज अ पॅशन. उलयतले हांव परतय सांगता, परेशबाब उलयतले लोकमान्य टिळकान केल्ली पत्रकारिता आज अस्तित्वात आसा काय ह्यो प्रश्न जर विचारलो जाय जाल्यार तेज्यार अनेक अंगान आमी उलोवंक शकता. आणि त्यावेळेचे धडाडी, त्यावेळेचे विषय, त्यावेळेची परिस्थिती, त्यावेळेची स्थिती जर आम्ही लक्षात घेतली तर ती आज उरलेली ना. आज प्रत्येक जण सुशिक्षित असा. पत्रकारांतल्यान म्हणजे पत्रकारान एखाद्या वेळा आर्टिकल बरयले, लेख बरयलो, स्तंभ बरयलो, एखादी बातमी बरयली जाल्यार तेजी चिकित्सा करणारे अनेक जण आसात. आणि त्यामुळे पत्रकारितेची विश्वासार्हता टिकून रावच्या खातीर आमचे सिनियर पत्रकार रमेशजीन सांगले की विश्वासार्हता ही खूप महत्वाची. मंत्र्यान सांगले की अनेक जण वाचिना ही खंत आसा, तुम्ही वाचा, पेपर वाचा. आमकांय वायट दिसता, हांगा एडिटर म्हणून सांगता की आज भाषा ही बिगडत चल्ल्या. कारण इंग्रजीचो इतलो प्रभाव पडलेलो आसा की पयलीं आमी 10 वर्षां पयलीं फार तर फाटल्या 5 वर्षां पयलीं खूप अट्टास धरताले की ना शब्दशः मराठीत शब्द आग्रान.
पण आज ना, कारण आज पहिले आजची नवी पिढी केजीन वयता, अजून इंग्लिश मिडियम फुडें वयता. ठीक हा, सरमिसळ जाल्या शब्दांची तांकां कळणारी भाशा. आता मॅडम सुहासिनीन जे सांगले तांकां कळणारी भाषा, त्यांच्या मनांसून येणारी भाषा. आणि खूप बरे दिसले हे महाशाला जे तुम्ही काढले की नवीन एज्युकेशन जी पॉलिसी आयल्या तितून त्यांच्यानी उल्लेख केला, कारण त्यांचे काम खूप स्किलिंग आणि हेतून प्रत्येक गोष्टीचो अंतर्भाव असा. त्यामुळे सध्याची चल्ला, सध्या जे आसा ते सगळे बरे घेवप आणि आपण फुडें वचप हेच करणे आमच्या हातान आसा. लोकमान्य ताका नाव कशें पडलें? लोकांनी मानलेलो नेतो म्हणून ताका लोकमान्य अशें म्हणून ही पदवी बहाल जाल्ली आसा, बहाल केल्ली आसा. खरें म्हळ्यार आज आमचे कडेन मोबायल किंवा एंड्रॉइड किंवा टेक्नॉलॉजी आसा, त्या वेळाचेर टेक्नॉलॉजी कांयच नाशिल्ली. फक्त एकूच टेक्नॉलॉजी आशिल्ली, ती म्हळ्यारूच पत्रकारिता. आणि ती पत्रकारिता सुद्धा आमकां वाचपा खातीर खंयचे तरी एका जे म्हजे बालपणाच्यान उलयता, म्हाका दिसता मॅडम कितें आसा तें खंय आहा तें म्हाका खबर ना. आमी खंयचे तरी एका हॉटेलाचेर वताले किंवा खंयचे तरी लायब्ररी त्या वेळाचेर म्हणल्यार कितें हें आमकांय कांय खबर नाशिल्लें. आनी लायब्ररी अशे तरेचे पेपर पत्रकारिता कांय नाशिल्ली. म्हणजे पेपर्स मेळटाले पण पत्रकारिता म्हणल्यार कितें हें आमकांय कांय खबर नासतालें. आज वस्तुस्थिती आणि परिस्थिती ह्या दोन गोष्टीचेर जो आवाज उठयता आणि जे रमेश सरान म्हणिल्लें आसा की वस्तुस्थिती तेजो निहाळ, तेजो सगळो सारांश जो आसा तो लोकांच्या म्हऱ्यान पावोवपाचें हें काम कणखर असो पत्रकार करता. आणि म्हणूनच ह्या गोष्टींतल्यान आमी मुखार वता आसतनाच जशें रमेश सरान म्हणिल्लें आहा की ही पत्रकारिता करता आसतना आपण कोणाच्या चार आण्याच्या तेपिसा बांदना. ह्याच अनुषंगान पत्रकारान पत्रकारिता केल्ली आशिल्ली. जे कितें चुकता तें दाखोवन दिवपाचें, जेणे करून ती सुधारणा घडोवन हाडपाची. जे कितें तें वायट हें सांगपाचो पूर्ण अधिकार जर कोणाक जर आशिल्लो तर त्या लोकशाहीचा चवथो खांबो म्हळ्यारूच पत्रकारिता. हो कणकर आसपाची गरज आसा, ताठ मानेन तो उबा रावपाची गरज आसा. आणि कोणाचे मुखार मान सकल न घालणारो जो मनीस जो आसा तो खरो पत्रकार जावन आसा. हे म्हजें प्रामाणीक मत जावन आसा. हांव बरेचशे फावटी आमचे आदरणीय रमेशजी मागीर आमची मॅडम बरेच फावटी आमी कन्वर्सेशन करतात, उलयत असतात फोनाचेर कितें जावपाक जाय कितें ना जावपाक जाय. आनी तांचे सजेशन्स म्हजे खातीर खूब म्हत्वाचे आसा. आदरणीय आमचे परेश सर ते खूब आमी ज्या वेळाचेर मेळटात बसतात त्या वेळाचेर गोंय आमचो कसो आसपाक जाय, की देशा संदर्भान प्रेम जो आसा तो कसो मुखार व्हरपाक जाय, तो कसो आमी डेव्हलप करपाक जाय, क्रिएट करपाक जाय. कारण आमी सदांच म्हणटात देशाचो अभिमान मनान जो बाळगता पळय ते खरें प्रिन्सिपला कडेन आमी कॉम्प्रमायज आमी केन्नाच करपाक जायना. जिवनान भितर यशाचें शिखर किंवा हांव ह्या संवसारान जन्माक येवन कितें तरी हांवें कमयलें आनी कितें आमी गमयलें हेजो एक सारांश किंवा ताची तुलना जावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. हांव म्हणटलो कारण जशें म्हणलें की टिका हें आसताच आसता. पूण हांव सदांच म्हणटा इफ वी जशें आमी म्हणटात की इफ वी लॉस्ट द वेल्थ nothing is lost. If we lost the health, something is lost. But if we lost the character, everything is lost. But character हो शब्द ज्या वेळाचेर येता त्या वेळाचेर बरेचशे विद्यार्थी म्हणजे ह्या गोंयचेच म्हणजे भारतातले लोक वेगळो अर्थ घेतात. What is character? As far my knowledge is concerned, I will define a character like that. की जो मनीस कॉन्ट्रावर्सी फेस करपाची ताकद ज्या मनशा भितर आसा, जो चॅलेंजीस एक्सेप्ट करपाचे मनोबल ताचे भितर आसता आणि क्रिटिसिजम जे आसा पळय क्रिटिसिजम वेलकम करपाचो ज्या मनशा भितर ताकद आसता तोच मनीस आपल्या संपूर्ण जिवनान भितर एक कॅरेक्टर निर्माण करपाक शकता. ते कॅरेक्टर कोणाचे भितर बावगोपाना. आणि म्हणूनच अशे तरेचे कॅरेक्टर डेव्हलप करपाचे काम जर कोण जर करता जाल्यार ह्यो म्हजी इन्स्टिट्यूशनां करता जी एक बुनियाद जावन आसा आनी ताका शेप दिवपाचो काम जर करता आनी अचिव्हमेंट हाडले नंतर तो एक पत्रकार करता. आणि म्हणूनच पत्रकार
जर्नलिझमा भितर भरपूर स्कोप असा, भरपूर वाव असा. आणि ह्या फिल्डान जे वेळाचेर मी निवडटले ते फिल्ड ताका एक आमकां पूर्णविराम दिवपा खातीर किंवा तो एक विशय तो मांडपाक जाय किंवा तो मांडले तो सातत्यान ताचो पाठपुरावो करपाक जाय आणि जे लोकांक कितें दिसता ते करून घेवपाची ताकद त्याच पत्रकारांच्या त्या एका तलवारी भितर असता.